भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया कित्याक हर एक दीस ताच्या मोगान तो आमकां बरो आसा. हर एका दिसांत तो आमकां परत उठयता आनी बरी भलायकी तो आमकां दिवन आसा. हर एका दिसांत ताच्या कृपेन तो आमकां बरो आसा. भोवरतो वेळ जावन आसा. भोवरती वेळ घडी ही जावन आसा कित्याक ताका अर्घा दिवचें ताका वाकणचें ताका दिनवासचे भाग आमकां जण एकल्यांक त्या सुम्यान फावो केला आनी सगळो दीस चलोवंक ताचो आदार मागून घेवचो जावन आसा. त्या खातीर विजडम चॅप्टर 7 वर्ड 7 म्हणटा की जाणवायेच्या पुस्तकांत अविश्वास 7 वळी 7 म्हणटा की हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी येयलो. हांवें विनंती केली जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी येयलो. म्हणया जाणवायेचो आत्मो म्हजेशी येयलो. एक घडी भर मागया. सोम्या जेजू आमी तुका अर्घा दिता ह्या सकाळीच्या वेळार. सोम्या जेजू तुज्या जाणवायेन आमकां भर. सोम्या जाणवायेचो आत्मो आमचे धाड. सोम्या तुज्या पदवेन आमकां भर. सोम्या हालेलुया हालेलुया. जाणकले गायनान म्हणया वेळार काळीज मुचे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका येतू दनिया येतू सोम्या म्हणून हे गायन दोरी माग्या वेळार. काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका येतू दनिया येतू सोम्या येतू सोम्या येतू दनिया येतू दनिया आपोय आमच्या काळजान मना येतू दनिया येतू सोम्या येतू दनिया सगळं जेजूच्या दैवी सत्यामे आपोया परत म्हणया हे पवित्र आत्मे आमच्या जिवितांत ये तुझ्या पदवेन तुझ्या देण्यात तुझ्या सत्यान तुझ्या बळान आमकां भर म्हणून मागया. बाबाय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका कंतीन फुटलेल्या तुवें बुजयला तुवें बुजयले
असलेल्या पीडेत असलेल्या तुम्ही गुण केलाय गुण केले खंतीन बुडलेल्या खंतीन बुडलेल्या तुम्ही बुजयलाय तुम्ही बुजयले पिडेत असलेल्या पीडेत असलेल्या तुम्ही गुण केलाय तुम्ही गुण केले पैसकर मुझी खंत बेजाराय पैसकर मोजी खंत बेजाराय पैसकर मोजी खंत बेजाराय पैसकर मुझे पैसकर सुम्या मुझी खंत बेजाराय सगळे म्हणया पैसकर मुझी आयचेच खंत बेजाराय दे तू म्हाका तुझी दीस दे तू म्हाका दे तू म्हाका तुझी दीस काळीज मुझे काळीज मुझे थांबेला तुका मन मुझे आशिला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशिला तुका त्या सुम्याच्या सकाळीच्या वेळा आम्ही अर्घा दिवया आमच्या मोगाच्या न्हू हर एका दिसा तो आश्चर्या करता ताच्या भुरग्यांची दोळांतली दुकां पुसून काडटा हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकवया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव जोयल बळी असो म्हज्या भयणीक स्ट्रोक येवन हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें. सुमार 1 म्हयन्या पयलें डॉक्टरांनी सर्वायव जावचें होप्स ना म्हूण सांगिल्लें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं म्हज्या भयणी पासून तो मागो उपकार मागलो आनी म्हजी भयण 10 दिसां भितरच बरें जावन हॉस्पिटलांत हांव डिस्चार्ज जाल्लें आनी आतां फाटीं ताच्या कामाक तें जॉइन जालां. जेजून ताका अजापाच्या रितीन म्हणले भाशेन बाचाव केलें. प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीजस, हालेलुया. पयलें डॉक्टरांनी सांगिल्लें बाचाव करूंक 7 दिनां तकलेच्या मेन शिरेंत ब्लिडींग जालां आमी आमचे प्रयत्न करता म्हूण सांगिल्लें. डॉक्टरांक होप्स नासलो तरी आमकां जेजू थंय होप्स आसलो आनी ब्रदर प्रकाशाक आमी आभारी जावन आसा ताच्या मागण्याक. हे एक अजाप म्हूण सांगयत म्हज्या भयणीच्या तकलेचें ब्लिडींग आपापी रावलें आनी विदीन 1 हप्त्या भितरच तें बरें जालें. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदीत हांव तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीजस, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I'm Steffi Fernandez. I thank and praise our Lord Jesus Christ for all lovely blessings in our lives. Had put forth a prayer petition for me and my husband's job opportunities which were affected due to pandemic situation, and recently had testified also for blessing my husband with a new job assignment details. But by our Lord Almighty God's blessings and by following Bible verses Brother Prakash had shared with us, today I would like to thank and praise our Lord Almighty for blessing me also with a good job opportunity, and it really turned to be a wonderful, memorable blessing as I received notification from my workplace to meet exactly on my birthday, and there I got selected and got joining details right from the next day. I thank you, Jesus. I thank you, Abba Father. I thank you, Holy Spirit, for all your lovely blessings in me, my husband, and our family's lives. I would also like to thank our brother Prakash and entire prayer team for always guiding us through Lord Jesus Christ. Thank you. सांगाता मेळून या सकाळी 5 पासून आम्ही वडाताळान उसार्यानी म्हणया. Psalm chapter 57 verse 1. म्हजी काकूत कर देवा, म्हजी काकूत कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. वेगना संपासर तुझ्या पाकड्याच्या सावळेंत हांव वासरो घेता. Romans chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस प्रचना उलो मारतलो, हर एकलो तारण जोडटलो. Psalm chapter 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखशाक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 121 verse 8. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. Psalm chapter 136 verse 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. परत एक टेस्टिमनी आसा, आयकूया. त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया आनी वाखाणया. हांव प्रसिल्ला दुबयतान. म्हाका
बरेपण जाल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्घां दिवंक आशेता. म्हाका पिरियड्स टायमार हेवी ब्लिडींग आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें किर्तन 121:7 दिल्लें आनी हांव डेली रिपीट करतलीं. आतां म्हजें पिरियड्स नॉर्मल आसा आनी म्हज्या दुयेचें ट्रॅवलिंग आशिल्लें बेंगलोर आनी ताणें तें बऱ्या रितीन नव्या जाग्यार एडजस्ट जावच्याक आनी ताचें एज्युकेशन बरें जावच्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लीं. ताणें म्हाका आयजाया 11:2 आनी सिराक 38:9 आनी फिलिपियन्स 4:13 आनी विस्डम 7:7 म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगिल्लें. आतां ताचे बरे रितीन तें एडजस्ट जालां आनी ताचें एज्युकेशन बऱ्या रितीन जावन आसा. तशेंच म्हज्या पुताक केदाळे शेळ आशिल्ली. तशें आमी मस्त वखद आनी केल्लें मेडिसीन खंयचेंय ताका लागनासलें. तशें वर्ड ऑफ गॉड हांवें केदाळे रिपीट करतलें. आतां ताची शेळ कंप्लीट रितीन गूण जाल्या. तशेंच म्हाका आर्थरायटीस आशिल्लें, गांठी दूख, बॅक पेन, तशेंच मस्त पुरासण आशिल्ली. आतां म्हाका म्हजी भलायकी मस्त बरी आसा. तशेंच हांव म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक सदांच थँक्यू म्हणटा आनी म्हाका बरेपण केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ दिता. थँक्यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार मोठवो नियाळ ह्या वेळार आमी करया. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार म्हणटागी आयजाय चॅप्टर 48 वर्स 17 इसाया प्रवाद पुस्तकांत 22:48 वळी 17 पळया. सर्वेस्पोर तुजो सडवणदार, सर्वेस्पोर तुजो सडवणदार, इस्रायेलाचो पवित्र देव, इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन तुका चलयता, तुवें चलोंक जाय त्या वाटेर तुका चलयता, तुका हांव चलयता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर अपुरबायेचे घडीत हांव तुमकां एक दवरता सुवात. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतार आयकत आसतना चालत्या जिवितान आमी खंय पडटाव सांपडटाव म्हणल्या विशयांत आमी समजून घेवंक जाय. तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता. म्हज्या मोगाचेर सुमार वर्सां पयले हांव रिनिवलांत आसतना एका भयणीन आनी तिणें आपूर बायन तिचे घडीत सांगलें. दुकानी म्हणल्या बळी ती रडटाली आनी म्हणा लागली की ब्रदर हांव एका बंगल्यान काम करता. कित्याक म्हळ्यार आनी ती म्हणा लागली की ह्या बंगल्यान काम करता जायती वर्सां जावन हांव काम करता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पुताक एकलोच म्हजो पूत म्हजो घोव मरण पावंक आनी एकल्याच पुताचेर हांव पातयेणी दवरनासलें. आमकां आसलो थोडो जागो आनी म्हजो पूत म्हज्या पुताक बरें शिकयलें. हांवें कश्टांनी शिकयलें. आसले भांगार आनी सगळें विकून कश्टांनी शिकयलें. आनी होच म्हजो पूत अखेर पर्या म्हाका सांबाळटा. म्हणटा त्या पुताचेरच म्हजी पातयेणी. हांव मागणें करताली जाल्यार म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें ध्यान, म्हजें सर्वस म्हज्या पुताचेर. सगळें म्हणटा ताका सकाळीं बेगी उठोवचें, जाय जाल्यार कन्न दिवचें, बऱ्या रितीन बसचें, कितेंय ताका उण्यापण घडनासतना ताच्या मागीर हांव कामाक वयतालीं. सांजेर येवन ताका जाय जाल्यार सगळें हांव दितालीं. खंयच्यानी ताका उणें करूंक ना. आनी तो पारगांवान गेलो शिकप जावंक आनी पारगांव वचूंक आनी एक वर्सां मागीर तो म्हणा लागलो की मामी हांव हांगा बिजनेस घालूंक ट्राय करनासा आनी बिजनेसाक थोडे पयशांची गरज आसा. मामी आमचे कडेन ल्हानसो जागो आसा, जर तो विकलो वय जाल्यार तुमी हांगा रावयेत, हांवें हांगा रावयेत आनी सिटींत आमी बरें जिवीत काडयेत. कित्याक म्हणून तुवें जायते वर्सां कश्ट काडले म्हज्या खातीर आनी आतां नाका. आनी आवयची पातयेणी कित्याक आवयचें काळीज आपल्या पुताक दिल्लें. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू आनी भावार्थान म्हणल्यार बरी त्या जाग्याक रेट आयली आनी जे कितें मेळ्ळे पयशे आपल्या पुताक दिले आनी पुतान बिजनेस घालें आनी आवयक आपूण व्हेलें. म्हज्या मोगाचें न्हू हो बिजनेस पुताचो लॉस जावंक सुरू जालो आनी कंप्लीटली टोटली हो भुरगो
ही आवय फेडाप जाली कित्याक म्हळ्यार दिसान दीस भुरग्याचे इराराय चड जाली. जे कितें सांगलें, जे कितें प्रॉमीस केलें, जे कितें म्हूण ह्या बाबान ह्या आवयक प्रॉमीस केलें तशें कांयच घडूना. सगळें दुसऱ्या रितीन घडोवंक सुरू जालें. सदां सांजेच्या येताना पूत पियोन येतालो आनी आवय गाळी सांगतालो, दुखयतालो. आवय दुखांनी रडटाली. कितें जायनासतना राश्ट आवयक पुता सांगात रावोंक जावना. पुता आवयन चिंतलें आनी म्हाका दुसरी उपाय ना. एक दीस सांजेर आवय म्हणा लागली की पूत पियोन येताना, पुता तूं अशेंच पियोन आयला आनी म्हाका तुज्या सांगाता रावोंक जायना, हांव हांगातोन वेता. त्या वेळार पूत म्हणा लागलो की मम्मी म्हाका तुका बऱ्या रितीन पळोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांव ऑलरेडी ह्या पियोन जायत्या तेंपात हांव आसा आनी जितले बिजनस तो म्हजो लॉस जावन गेला आनी तुवें भायर खंय वचून काम करचें जाल्यार करीत. म्हज्या मोगाचेर कांयच आदार नासले. परतून तिच्या गांवांत ती पाटी आयली आनी गांवांत पाटी आयिल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर थंय कोणूय तिका एका कामाची वाट दाखोवन दिल्या. बंगल्यान तिका सिटींत आनी एका सिटींत एका बंगल्यार काम करून घाली. म्हज्या मोगाचेर त्या सुवातेर ती कामाक लागली. हर एका वर्साक एक फावटी म्हणल्यार बरी ती बॉम्बे एका रिट्रीट सेंटर रिट्रीट घेताली. त्या सुवातेर म्हाका मेळ्ळी आनी तिणें दुखाचे घडीत म्हणा लागली की ब्रदर गवाचेर पातयेणी दवरली, गो हात सोन गेलो, तो मरण पावलो. एकलाच पुताचेर हांवें पातयेणी दवरली. ताणें म्हाका अर्द्याकच हात सोडलो. जाल्यार म्हज्या जेजून म्हाका हात सोडूंक ना. ज्या खंयच्या बंगल्यांत हांव काम करता ब्रदर, ती म्हाका एका आवय बरी पळोवन आसा. ती गोव बायला एक भुरगें आसा, भो आपूर बायन पळोवन आसा. ताणें म्हणलां की तूं भियानाका, खावचें नाका, कांयच टेन्शन घेनाका, तूं तांकल्यार मात्र काम कर, नाजाल्यार रेस्ट कर. तुका वोकात कितें जाय सगळें आमी दिता आनी अखेर पर्यंत तुका आमी पळयता म्हूण ताणी ब्रदर म्हज्या नांवार 1 लाख रुपया फिक्सान दवरला. ब्रदर आज देवाचो मोग कितें म्हणून हांव काळजांत अनुभव करनासा. देवाच्या मोगाचो हांव आज अनुभव करनासा. आज देवाची परतून आयजाया प्रवाद्या पुस्तकान पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, सर्वेस्पर तुजो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव. कोणाचो देव? कोणाचो देव? कोणाचो देव? तुजो देव. हांव सर्वेस्पर तुजो देव. आज तूं कोणी सोडून दी, कोणी सांडून दी, तुज्या फायद्याक कोणी यूज करून दी, आज तुजो देव तुका सोडून घालचो ना. ह्या पुतान आपल्या फायद्याक आपल्या आवय यूज केले जावं की पुरो, ह्या खंय सुकोन गेला जावं पुरो, जाल्यार देव रातन दीस आमचे नदर लायतलो. देव म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या तुमकां जाणकला ती भासवणी दिता की हांव तुमचो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. फायद्याचे, फायदे उकलचे न्ही, फायद्याचे शिकयतलो देव जावन आसा आमचो. सुमार 25 वर्सां हांव कॅरिझमॅटिकान काम करता. म्हज्या मोगाचेर हांवें कितली गणितां पळयल्लीं आसात. आज आमच्या समया सांगात आमी रावल्या वेळार आमचो देव आमचो फायदे उकलतलो न्ही, फायद्याचे आमकां शिकयतलो देव जावन आसा. त्या खातीर हर एका वेळार ताचे नदर लाया, ताका दिवचो वेळ ताका दिवया. म्हज्या मोगाचेर आमी संवसाराक, संवसार राटावळीक, संवसारी कामाक सगळ्या वस्तू पयलो जागो दिता. आज आमच्या देवाक सकाळच्या वेळार पयलो जागो दिवया. सकाळच्या वेळार थोडो वेळ आमच्या देवाक दिवया. थोडो वेळ ताच्या सांगात रावया, ताच्या आश्रयांत रावया, ताच्या आश्रयांत रावया. आनी सगळें तो चलोवन व्हरता. तुमच्या फायद्याचे तो तुमकां शिकयता. आज कोणी तुमचो फायदो उखलोवंक फुरो, तेन्ना देव तुमच्या सांगात आसता, तेन्ना फायदो उखलूंक दिवचो ना तुमचो देव. आनी तुमकां थंय तो राखून आनी तुमकां आपूर बायन तो शिकयता. परतून म्हणटा तुवें चलोवंक जाय ती वाट तुका तो चलयतलो. तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका तो चलयता. तुका तो चलयता. आज तो आमकां चलयता. म्हज्या मोगाचेर कोणीय तुमकां चलयता म्हणल्यार तुमी चिंतून पळया. जाल्यार सर्ग आनी संवसार रचलो देव, ताणें वाट्यो रचून दवरला. ताणें जें कितें आमकां जाय जाल्यार सगळें संवसार रचून दवरला. आमकां केदाळा कितें खंय दिचें म्हूण ताका मात्र कळीत आसा आनी म्हाकाय कळीत ना आनी हांगा आसता कोणाक आमकां कळीत ना. ताका देवाचें तर म्हणटा की तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन तुका हांव
चलयता तुका हांव चलयता तुका हांव चलयता चलयता चलयता. तर चलयताल्या सांगा तर रावोंक जाय की आमी इतलेच आमी चिंतून पळय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी उठला तक्षण ताज्या सांगाता बसा. इवन सकाळी मिसाचें बलिदान आसा. हर एका एवकरिस्ताच्या बलिदानान जेजू आमकां मेळोवंक येता आनी म्हणटा की पुता एका ल्हानशा उंड्याचेर पळय हांव तुज्या काळजांत येवंक आशोन आसा. हांव तुज्या भितर येता. आज हांव तुका चलयता. आज हांव तुका चलयता. वापुर्वेची टेस्टिमनी आसा. मिसाच्या बलिदान अनुभव करून घेतले म्हज्या मोगाचे न्हू. हर एका दिसा एवकरिस्तांत एक जावन रावा. तो जेजू काल आज फाल्यां हमेशा तो सेम आसतलो. तो आल्फा आनी ओमेगा. तो आरंभ आनी अंत्य. तो काल आसलो आज आसा फाल्यां आसतलो. आमेन. जाणेकले आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी ह्या सकाळच्या वेळा विस्वासान त्या सोम्याले गायनाद्वारे म्हणया आज आमची जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया. संपूर्ण आमची जिवीत ताच्या हातात समर्पया. ताची दैवी सकाळच्या शुक्राच्या वेळा आमच्या वळून येऊ दी. ताची कृपा आमच्या जिविता वळून येऊ दी. तुझ्या भायर आमचो दुसरो देवच ना सोम्या. तुझ आमचो आसरो तुझ आमचो भरवसो तुझ आमचो जीवदातार जावन आसा. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हजे जेजू. आयचे आमकां आशीर्वादीत कर. बेसांवानी पदवेन बस सोम्या जेजू. आयचो दीस आमकां चलोवंक शिकय म्हजे जेजू. आमच्या फायद्याचे तो आमकां शिकय सोम्या. तुझ्या भायर आज आमी विंगड वचनाशे तुझे ते नदर लावन तुझे ते एक जावन जीव आमकां करपा व्हड सकत लावे म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें मोठे अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरतां. जेजूच्या पवित्र काळजाची फिरगत माडांतेर मँगलोर फाल्यां सांजेर 8 वरां तावन परवा सकाळी 6 वरां पर्यंत रातचे जागरणाचे आराधन आसतले. अर्गा वाकाणी पवित्र सक्रामेंताचे आराधन आनी पवित्र मिसाचे बलिदान त्या सुवातेर आसतले. दयाकान फादर बाजील वाज फादर आल्बर्ट डिसोजा आनी हांव त्या सुवातेर आसतले. दयाकन त्या सुवातेर आनी कोणी तशेंच लायव्ही आसतले. दयाकन जॉयन जाया. एक रात आमी सोम्या सांगाता खर्च करया. सोम्या सांगाता एक जावन रावया. निरंतरी आमी तुमच्या खातीर मागतलो. आज आमकां चलोवंक शिकयतलो सोम्या सांगाता आमी रावया आनी निरंतरी नायट विजिल्या खातीर तुमी आज आनी फाल्यां विशेश तर मागोवंक जाय. आशिर्वादचो दीस जेजू सांगाता तुमचो जावं दी. आमेन.